सगळ्यात बंधू आयिल्ले आसा तांचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता आणि विशेष करून आजच्या पत्रकार परिशदेक आमचे व्यासपीठाचेर उपस्थित आसा ते म्हणजे अँथनी बार्बोस म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे एसटी मोर्चाचे उपाध्यक्ष आसात आणि तियात्र अकॅडमीचे ते प्रेसिडेंट आसात तशेंच किशोर शेट जे म्हणजे आदले काणकोण नगरपालिकेचे उपनगराध्यक्ष आशिल्ले तशेंच आमचे विनय तुपकी हे आमचे गोवा बायोडायवर्सिटी जे आसा ताचे काणकोणचे मुखेली आसात आणि आज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा फाटल्या कांय 2 दिसां पयलीं आनी जो विशय अत्यंत हायलायट जाला आदले कला आनी सांस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडे आणि एका वृत्तपत्रामध्ये एका इलेक्ट्रॉनिक मिडियाच्या चॅनलाचेर त्यांनी मुलाखत दिली आणि त्या मुलाखतीत जे कांय विशय तांणी रेज केले आणि ताका संबंध म्हाका आसा ताची क्लियरिटी प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान जे म्हजे वेलविशर आसात जे गोंयभरची जनता आसात तांकां एक स्पश्टता क्लियरिटी येवची म्हणून ताची प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आसा. आता एकंदर तर म्हजो प्रवास म्हणजे हांवूय ट्रायबल कम्युनिटी लिडर, गोविंद गावडे हो ट्रायबल कम्युनिटी लिडर, त्यामुळे थोडोसो प्रवास हांव सांगपाक सोदतां म्हणजे संबंद गोंयच्या लोकांक कळपाक. हांवें म्हज्या आयुश्याचे म्हणजे हांव जेन्ना शिक्षक जालो म्हणजे 95 सालाचे टिचर म्हणून श्रद्धानंद विद्यालयात जॉईन जालो आनी त्या तत्म्यान एक सामाजीक जे आसा जे प्रश्न ट्रायबल कम्युनिटी सारके दिसताले म्हाका आनी त्या प्रश्नांच्या संदर्भात हांवें काम करपाक जाय ही भुमिका घेवन 96 पासून हांवें काम सुरू केलें आनी 96 काम करता आसतना की पयलो लढो जो आमकां आशिल्लो तो गावडा वेळीपणी कुणबी आमकां एसटी स्टेटस दिवपाचें म्हणटात आनी ताजो प्रारंभ जो आसा तो काणकोणच्यान जालो म्हणजे काणकोणा आमगे अधिवेशन जालें म्हणजे गोंयभरचे म्हणजे गोमंतकाचे त्या वेळाचे संपादक शरद कारखाने आसूं दी प्रभाकर ढगे आसूं दी ह्या सगळ्या लोकांनी ताका प्रचंड एक उभारी दिली आणि ही चळवळ जी आसा न्ही ती ताका एक रूप घेवपाक लागलें आनी त्या वेळाचेर म्हणजे 2000 सालांत मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर जे आसा ते मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी तांकां ती घटना लक्षांत आयली आनी त्या नंतर लगेच तांणी आमचे त्या वेळाचेर पंतप्रधान आसा अटल बिहारी वाजपेयी आणि अडवाणी जी उपपंतप्रधान आशिल्ले तांकां मेळोवन म्हणजे त्या डेलिगेशनाक हांव स्वताक आशिल्लो आनी तातूंतल्यान हो विशय आसा तो रिजॉल्व जालो आनी 2003 सालांत गावडा वेळीप आनी कुणबी आमकां स्टेटस मेळ्ळो आनी ह्या सगळ्या कामाक हांव आसतलो, हातून गांवकार आसतलो, पांडुरंग कुंकळकार आसतलो, अशे अनेक म्हणजे काशनाथ दर्मे आसतलो, बाबुशा गांवकार आसतलो, ह्या सगळ्या लोकांनी सोपून दिल्लें म्हणजे आज जे बडबड करता ते कोण नासले आमकां त्या वेळाचेर म्हणजे ही एक आसा आनी सादारणशे 2003 सालांत गावडा वेळीप आनी कुणबी हाका स्टेटस मेळ्ळो आनी ताचे उपरांत ह्या सगळ्या मुवमेंटांतल्यान हांव 2005 सालांत आसा न्ही म्हणजे ह्या आमच्या काणकोणच्या लोकांच्या मदतीन ह्या सगळ्या लोकांनी म्हाका आनी भारतीय जनता पार्टीन म्हाका आमदार म्हणून जावपाची संदी मेळ्ळी आनी 2005 सालांत हांव विधानसभेत गेलो. आतां तो कालखंड आशिल्लो काँग्रेसचें सरकार आनी त्या कालखंडा भितर काँग्रेसच्या सरकारान जे विशय आमचे ते घसास लावपाक जाय जे मूलभूत अधिकार आमकां दिवपाक जाय आशिल्ले ते त्या वेळाचेर दिले ना आनी परत एकदां संघर्श करपाचो विशय सुरू जालो आनी बरोबर 2008 सालांत हांवें परत एकदां नवी कन्सेप्ट लक्षांत हाडलो रथयात्रा जे मूलभूत अधिकार जाची जाणीव 100% जे आसा ट्रायबल लोकांक कळचे म्हणून रथयात्रेचें आयोजन करपाचें आनी रथयात्रेचें आयोजन करपाची एक मिटींग आसा न्ही ती फोंडें तालुक्याची म्हणजे थ्रिफ्ट हॉल जो आसा म्हणजे आमचे फायर स्टेशन आसा ताचे सकयल आसा आनी त्या मिटींग त्या हॉलाक मिटींग आशिल्ली आनी त्या मिटींगेक पयली फावट जो आसा न्ही गोविंद गावडे म्हाका मेळ्ळो आनी ताजे नांवाचें पयले फावट ताजें इंट्रोडक्शन जालें 2008 सालांत लक्षांत आनी ताणें त्याच वेळाचेर सांगलें की तुवें जें काम केलें म्हणजे हाजे पयलें आनी तूं ज्या तरेन करपाक सोदता आपूण प्रभावीत जाला आनी आपूण आज साकून जे आसा तुजे बरोबर हें सगळें काम करपाक तुजे बरोबर आसतलो अशें सांगलें आनी ताणें आपल्या कडेन पयशे ना पण आपूण लोन काडून सुद्दां जे आसा न्ही आपूण 50,000 त्या सगळ्या मुवमेंटा खातीर आपूण समर्पीत करतलो हें ताचें वाक्य पयलें बार आनी ते साकून 2008 पासून जे रथयात्रे साकून ताणें म्हजे कडेन घट्ट मैत्रीचो संबंध
म्हणजे धागो आसा न्ही तो मारलो आनी 2008 ते 2011 जे बार्टीचें आंदोलन पळयता खबर आसा जे बार्टी आंदोलन जालें ते पर्यंत आमी संबंद आमकां बरोबर घेवन आमी सगळे म्हणजे अनेक नेते लिडर जे आसा ते उठाच्या संदर्भात उठातल्या ते काम करता आसतना जे लिडर्स आहेत सगळे आमी बरोबर गेले आणि बार्टीचें आंदोलन पर्यंत जे आसा न्ही आमी सगळ्यांनी बरोबर काम केलं. आता 2012 परत जनरल इलेक्शन आयले आणि त्या जनरल इलेक्शनात हांव आमदार जालो, हांव सरकाराचो मंत्री जालो आणि अनेक उठाचे जे लोक आशिल्ले पासांनी ते सत्तेंतल्यान खातीर परत एकदा संघर्श सुरू जालो. म्हणजे सत्ते खातीर जो पावर आसा न्ही पावरा खातीर आसा न्ही तो संघर्श सुरू जालो. कारण हांव तशें उठाचो मनीस आपूण ताका पावर दिवंक शकनाशिल्लो. म्हणजे कांय जाणांनी आपली आपली भुमिका गांवाची काँग्रेस किंवा अन्य पक्षांक ताणें घेतली. त्यामुळे वेगळ्या दरेक उठाचो संदर्भात लढ जरी आमी बरोबर दिलो जाल्यार विविध पक्ष आसले कारण तांकां हांव पावर दिवंकच शकनाशिल्लो. त्या परत ती विशय सुरू जालो. त्यामुळे तात्वीक विशया खातीर म्हणजे त्या वेळार हांव तसो पयलीं साकून उठाचो कोणूच नाशिल्लो. हांव पयलीं बऱ्याच फावटी क्लियर केला उठाचो मेंबर सुद्दां नाशिल्लो. एक समाजाचें काम फुडें व्हरपा खातीर आसलें उठाच्या त्या संघटने भितर हांव गेलो. मागीर तात्वीक मतभेद जातकीर हांवें सांगलें की तुजें आनी म्हजें पडचें ना. त्यामुळे आमी हांगाच आमचो संबंद सोंपोवया आनी त्यामुळे बाकीचे प्रकाश होळी बाकीचे कोण आशिल्ले पासून ताणें आपली भुमिका घेतली आणि हांव सरकाराचो मंत्री म्हणून आसा न्ही काम करत गेलो. आणि हे काम करता आसतना फक्त एकमेव मनीस तो म्हणटा म्हणजे उठाच्या हातूंतलो तो केन्ना केन्ना तो काल म्हणचे बरें ताणें की गोडाक जोमळ भाशेन म्हणजे गोड म्हणजे जोमळ खंय येता गोडाक खंय जोमळ येता म्हणजे तो केवळ ह्या सगळ्या ग्रुपांत तो एकमेव मनीस आसा न्ही. हांव मंत्री आसतना 2012 ते 17 पर्यंत आसा न्ही त्या गोडा घट्ट आसमान रावलो. लक्षात न्ही म्हणजे ताजे सगळे म्हणजे म्हजें ऑफिस पासून ते म्हजें घर पासून ते बाकी सगळे दार तांकां ओपन आशिल्लें. लक्षात न्ही कारण तो म्हज्या ह्या सगळ्या आंदोलनाचो एक फटक आशिल्लो म्हणून हांवें केन्नाच म्हणलें. आणि ह्या काळाचेर सुदीन ढवळीकर आसूं ती बाकीच्या सगळी म्हणजे तो पयलीं काँग्रेस कार्यकर्तो मागीर तो इंडिपेंडंट जालो. त्यामुळे सरकाराची खंयचीच दारां ओपन नाशिल्लीं. फक्त एकमेव रमेश तवडकराचें दार ताका ओपन आशिल्लें. आनी त्या खातीर त्या वेळाचेर हांवें सुदीन ढवळीकर आनी दिपक ढवळीकर हांचो रोश सिद्धांत जो आसा न्ही हांव म्हजेर घेतलो. आणि जे सगळ्या जगजगत आसा सगळ्यांक खबर आसा जे काणकोण मतदारसंघ ताचे परिणाम जे आसा न्ही आमी काणकोणच्या लोकांनी भोगले मरे आमी सगळ्या काणकोणकारांनी भोगले. पूण आमी ते पचयले कारण कशें की आपली मैत्रीचे संबंध उरता बरे संबंध उरता आसा न्ही ते खंयच्या वेळाचेर तोडपाक जायना. म्हणून आमी 2017 उपरांत जो आसा न्ही कसो एपिसोड जालो हांव सत्तेंतल्यान भायर सरलो आनी गोविंद गावडे सत्तेक पावलो. गोविंद गावडेचे बरोबरचे जे उठाचे सगळे लोक आशिल्ले परत सत्तेक पावले. म्हणजे जे ट्रायबल म्हणून जो पावर आशिल्लो म्हणजे एखादो कमिशन आसतलें एखादें कॉर्पोरेशन आसतलें ते 100% जे आसा न्ही पावर जो आसा न्ही गोविंद गावडे आनी गोविंद गावडेच्या लोकांक मेळ्ळो. आणि एक अर्थान जे आसा न्ही ते वाग जाले सामके म्हणजे सामके सगळो पावर तांचे हातांत. आणि आमी हांव आनी बाकीचे लोक आसा आमी फाटल्यान उरले काय हरकत ना. तो काळ 22 ते 17 ते 22 पर्यंत आसा न्ही तो काळ आसा न्ही म्हज्या आयुश्यांतलो अत्यंत कठीण काळ आशिल्लो. आणि त्या कठीण काळाक फेस करत जे आसा सामोरे जायचे आसा न्ही त्या सगळ्या प्रकारच्या लोकांचे म्हणजे आमचे करपाचे म्हणजे तो उठा संघर्श पुस्तक जे आसा न्ही म्हणजे ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हणजे हांवें म्हजें संपूर्ण आयुश्य दिलें आनी हांव ती विलन अशा प्रकारचे खूब गजाली जाल्यो. आणि तातूंतल्यान सोशल सुद्दां जाता परत एकदा 2022 सालांत जाता परत इलेक्शन जालें. हांव म्हाका तिकेट दिली हांव आमदार जालो हांव सभापती जालो आनी गोविंद गावडे मंत्री जालो बरोबर न्ही. आणि आज 2025 पर्यंत जो एपिसोड आसा तो चालू करायचा न्ही. गोविंद गावडेची विधानां गोविंद गावडेचे बाकी हे सगळे जे आसा न्ही जो काय प्रताप आसा न्ही संबंद गोंयच्या लोकांनी पळयला. हांवें ताका हात आनी बोट सुद्दां ताका लावूंक ना केन्नाच हें करूं ना. आनी हांवें वारंवार ताका मदींच्या काळांत जे आसा न्ही म्हजी भुमिकाय सांगली म्हाका मंत्री जावपाचें ना तुजें मंत्रीपद तूं सांबाळ वेवस्थीत. आणि तो हरिभाचे आतांय म्हणटा की दिल्ली पासून गल्ली पासून जे आसा न्ही हांवें मंत्री जावपाक केलें. हांवें म्हज्या मुख्यमंत्र्याक हांवें सांगलां
म्हणजे पार्टीक सांगिल्लें हांवें अशा प्रस्तावाचेर आनीक फावटी तुमकां मुद्दय स्पश्ट केलें आसा म्हाका मंत्री जावपाचें नाशिल्लें पण पार्टीच्या संघटनाच्या दुस्मानाचो रमेश टोका सारको मनीस भायर उरपाक जायना अशें पक्षान दिसलें आनी त्या नंतर म्हाका पक्षाच्या आदेशानुसार ताणें मंत्रीपद घेवचें पडलें आनी आज म्हणजे हांवें ताजें कांयच नुकसान करनासतना तो स्वताच्या तोंडान स्वताच्या कर्मान जो आसा न्ही आज सत्तेंतल्यान भायर गेलो आनी आज तो म्हणजे वेगवेगळी म्हणजे तब्बल केन्ना 2000 कांय जे क्षण जे आसा ते 2008-9चे आतां 9चे आज साल कितलें 2025 म्हणजे 2007च्यो 8च्यो घटने श्रीनिवासाने लिखाना तो आज तब्बल जे आसा 15-16 वर्सांनी करता आनी म्हणून हांव आतां जे एक क्लियरिटी तुमकां सगळ्यांक दिता तातूंतलो एक विशय जो आसा म्हणजे ताणें काल विधान करतना म्हणलें की रमेश तवडकर आपणें मळिल्ली वाट म्हणजे आपली केल्ली वाटेचेर चलता अशा तरेचें एक विधान ताणें केलें म्हणजे हांव सांगपाक सोदतां आदर्श युवक संघाची स्थापना जी मुळात 2095 साला जाली आदर्श युवक संघाची स्थापना 95 साला जाली आनी थंय साकून आमी जे वेगवेगळे सामाजीक कामां करत आहे आता गोविंद गावडे म्हाका तब्बल म्हाका दिसता 2008 मेळ्ळा तब्बल म्हाका सादारण 13 वर्सां उपरांत तो मेळ्ळा म्हाका म्हणजे हांवें जर 2005 96 काम सुरू केल्लें आनी तो जर म्हाका 13 वर्सांनी जर मेळ्ळा आसत जायत न्ही ती 13 वर्सां म्हणजे हांव ताका वळखत ना नासतना जर ताणें जर आपणी मळिल्ली वाटेचेर हांव जर चलता म्हणटा आसत जर जायत न्ही जाल्यार मात तो कशा स्वरुपान तो येतालो गाय वाट पळोवपाक म्हणजे एक देवताराच्या स्वरुपान येतालो काय गाय एखाद्या आनी कोणाच्या स्वरुपान येतालो काय न्ही फॅक्ट न्ही तो म्हणजे तो ताजें संशोधन जें आसा न्ही की आमी हे प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या जनतेन करची आतां दुसरी घटना जी आसा की तो म्हणटा लोकोत्सवाची कल्पना आपल्याली लोकोत्सव म्हणटा आमी केला आपणी शिकयला म्हणटा आतां लोकोत्सव जर ताणी केलो म्हणजे आसत जाल्यार लोकोत्सव आमी म्हणत अशें 2000 सालांत सुरवात केलो ल्हानसो लोकोत्सव सुरवात कन्सेप्ट म्हणजे संस्कृतीचें संवर्धन करप असो एक विशय जो आसा ल्हानसो विशय तो घेवन फुडें गेले आनी हो विशय आज त्या विशयाक 25 वर्सां जाता आनी गोविंद गावडे म्हाका मेळ्ळो केन्ना 2008 मेळ्ळो म्हणजे 2000 साल ते 2008 साल पर्यंत आसा जितले लोकोत्सव जाले त्या लोकोत्सवांत गोविंद गावडे खंय आशिल्लो अदृश्य वचून येतालो काय न्ही देवतार जावन येतालो काय न्ही गाणी कोण जावन येतालो काय न्ही ताची एक क्लियरिटी गोंयच्या जनतेक तांणी दिवपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसता ताजे फुडें वचून तो म्हणटा की बलराम शिक्षण संस्था म्हणून तो बऱ्याच वेळाची बलराम शिक्षण संस्था आपणे सुरू केली बलराम शिक्षण संस्थेक आपली मदत केली आपल्यामुळेच ती संस्था फुडें गेली आज बलराम शिक्षण संस्था जी 8 आस्थापना करता म्हणजे 2 प्री प्रायमरी 2 प्रायमरी 2 हायस्कूल आणि 2 हायर सेकंडरी अशा प्रकारचो व्याप आणि जवळजवळ 1000 पेक्षा चड भुरग्यांक आमच्या बलराम शिक्षण संस्थेक शिकता आणि त्यामुळे ही बलराम शिक्षण संस्था 2007 सुरू जाली आता 2007 सुरू जाली संस्था आणि तो मेळ्ळो म्हाका 2008 म्हणजे ताच्या आयडियेन जर हांवें जर ती संस्था सुरू केली आसत जायत न्ही जाल्यार 1 वर्सा पयलीं तो ताजी आयडिया खंयच्यान हांवें घेतली काय मागीर परत एकदां म्हणटा की तो असो देवतार बिदान म्हाका ते संस्था सुरू करपाची आयडिया दितालो काय न्ही असो विशय आसा आनी त्यामुळे जर ताणी जर अशी जर ताणी मदत केली आसत जाल्यार हांव अशें म्हणन प्रियोळ मतदारसंघाचो आमदार 2 टर्म आमदार म्हणजे तो मुळात तो आमदार जालो मंत्री जालो मागीर परत सेकंड टर्माचो तो मंत्री जालो म्हणजे जवळजवळ सादारणशे 8.5 वर्सां तो मंत्री आसा आणि जर आपल्या मतदारसंघाच्या लोकांक एक अंगणवाडी सुद्दां तो सुरवात करूंक शकलो ना आसत जायत न्ही सादी अंगणवाडी सुरवात करूंक शकलो ना आणि जर ताणें जर म्हाका ह्या इदवळे 8 संस्था सुरू करून जर हें मोठें काम करपाची जर म्हाका ताणें प्रेरणा दिवपाक किंवा काणकोणा खातीर जर व्यथीत केल्ली घातलेलें आसत जायत न्ही जाल्यार ताणें म्हाका क्लेम करची की आपण 8 संस्था स्थापन करपा खातीर सगळ्या प्रकारची मदत आपण केल्ली आसा आनी त्यामुळे म्हाका गरज पडत जायत न्ही हांव ताका म्हाज्या संस्थेचे चॅरमॅन सुद्दां करता इतली मदत केली जाल्यार करूंकच जाय तो मदीं म्हणटा की आपण ताका आर्थीक मदत केली हांव म्हणटा तो प्रोजेक्ट हो
आश्रम्स क्लॉजअप प्रोजेक्ट मग 2010 सालाक म्हाका अप्रूवल म्हणजे त्या वेळेस दिगंबर कमिटी सरकारच्या हो केंद्राचो प्रोजेक्ट आणि बरोबर 2012 जेन्ना हांव मंत्री जालो त्या वेळेर ह्या प्रोजेक्टाचें काम सुरू जालें आणि ते गती हांव मंत्री आसतोपर्यंत थोडीशी गती आशिल्ली मागीर परत थोडेशें म्हणजे म्हजें त्या वेळेचें सरकार मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांचे थोडेशें टसल आसले कारणान कितें जातालें की थोडीशी ताका मंदी आयली आणि त्यामुळे तो म्हणटा की आपली म्हणजे 9 कोटी रुपये दिले म्हणजे मुळात ती सँक्शन करता आसतना म्हणजे काँग्रेसचें सरकार आसतना त्यानंतर हांव मंत्री आसतना ताजे पूर्णपणे आराखडो म्हाका सगळो जो आसा तो केलो आणि करून जे आसा न्ही म्हणजे एखादो म्हणजे सरकारी कंटिन्युअस प्रोसेस म्हणजे म्हणजे एखादो प्रोजेक्ट जो जाता म्हणजे आज दुसरे सरकार आसा तो जावचें ना अशें आसतना जावचें ना म्हणजे त्या वेळाचेर त्या वेळार त्या प्रोसेसा भितर जाता न्ही त्या प्रोसेसा भितर आमी तो 9 कोटी दिलो म्हणटा न्ही तांणी त्या सरकारच्या प्रोसेसान दिले काय तांणी आपल्या खिशाल्यान दिले हे थोडेशें क्लियर करपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसता तिसरो तो म्हणटा चवथी म्हणटा की आपल्यो म्हणजे रमेश तवडकाक म्हणजे निर्णय घेवपाची क्षमता ना म्हणजे हांव शाणो साकून म्हणजे सामाजीक काम सुरू केलां 2005 आमदार जाला 2007 आमदार जाला 2012 आमदार जाला 2022 आमदार जाला म्हणजे निर्णय जर घेवपाची म्हजे क्षमता नासत जायत न्ही म्हज्या काणकोणच्या मतदारसंघाचे लोक म्हाका निवडून दिनाशिल्ले म्हणजे माझ्या लोकांचे एक म्हजेर विश्वास आसा तूं कोण सांगपी म्हाका निर्णय घेवपाची क्षमता ना म्हूण सांगपी तूं कोण तूं म्हजो कोण ते तांणी क्लियर करचें आनी आज पर्यंत जे आसा न्ही की जे विशय जे आसा न्ही की आदर्शवक संघ म्हणा बलराम शिक्षण संस्था म्हणा की आज श्रमदामा सारखे विषय म्हणा लोकोत्सव सारखे विषय म्हणा राजकीय क्षेत्रामध्ये हांव 4 फावट आमदार जालो हे जे विशय सगळे अनुभव आसा न्ही तो निर्णय घेवपाची म्हजी क्षमता ना म्हणून सांगपाक अनुभव जाय ताजी एक क्लियरिटी गोविंद गावडेन खरी दिवपाची गरज आसा ताजे फुडें वचून जे आसा न्ही ताजे फुडें वचून जे आसा न्ही तो कितलो महान जो आसा आमकां थोडें सांगपाक जाय तो कितलो व्हडलो म्हणजे हांवें ऑब्जर्व केलें त्या दिसांनी सगळ्या गजालींच्यान की तातूंतल्यान एक गजाल आमकां बऱ्याच वेळाचेर तांणी स्टेटमेंट केला की सुदीन ढवळीकाराक की निवडून हाडप आमदार करप ताका मंत्री करप हे सगळें आपणें केलें म्हणटा तुमी आयकून घेतला प्रेसांत चलते मदीं तुमी आयकला मध्यंतरी ताणें सांगलें की सुभाष शिरोडकर जो आसा आतां म्हणजे WRD मंत्री आसा ताका निवडून हाडपाचें काम आपणें केलां ताका निवडून आपणें दिला ताका म्हणजे निवडून दिला आज आतां तो मंत्री जावपासून ताजो अनुभव आसा मध्यंतरी ताणें अशें एक विधान केलें की मुख्यमंत्र्याक सुद्दां ताका मुख्यमंत्री करपा खातीर आसा न्ही तें आपणें केलें म्हणटा म्हणजे 40 जाण आमदार मेळून आमदार करता जे सत्तेक जे आसा कोण जे आसा पावरान जे लोक आसा लीड करता ते आमदार करता तो म्हणटा आपणें केलें म्हणटा ताका फुडें वचून रमेश तवडकार जे आसा न्ही तो फुडें फाटी म्हणटालो की रमेश तवडकार आमदार करपाक म्हजीच भुमिका म्हणजे रमेश तवडकार आमदार करप आज सभापती करप सुद्दां फुडें वचून तो म्हण एखाद्या म्हणटालो कडेन एक म्हणलें आसतलें थंय 39 आमदारांसून तो निवडून हाडूंक शकता म्हणजे हेजें मोठें महान व्यक्तिमत्व आसा अशें म्हणटा आनी मदीं तरी आमकां खबर आसा आज हे म्हणजे जे आमी भारत देश स्वतंत्र जावचे पयलें जे हुकुमशाही राज्य आसता आनी हुकुमशाही राज्यान हांगा शाहजहानान जो आसा न्ही की ताजमहल आपल्या बायले खातीर बांदलो आज लोकशाही राज्य आणि लोकशाही राज्याक सुद्दां जे आसा तांणी ताजमहल बांदलो खबरान लोकशाही राज्यान सुद्दां ताजमहल बांदलो म्हणजे अशा तरेचें एक ग्रेट व्यक्तिमत्व अशें गोविंद गावडे म्हणल्यार कितें जाता आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की अनेक जे विशय जे आसा त्या विशयांतल्यान लक्षांत येता जे ताणें विशय ताणें मांडले म्हणटा आसतना एक तो विशय दवरलो श्रमदाम जो विशय श्रमदामाचेर तो दवरलेलो
श्रमदान म्हणजे श्रमदान हो विषय असा न्ही गोंयच्या संबंध जनतेन एक्सेप्ट केला मानून घेतला म्हणजे श्रमदान हो विषय गोर गरिबाचे म्हणजे आम्ही म्हणजे गांवांतले गांव पण मनीस पण आणि गांवच्याच मनशाक जगोवपाचो हो एक आमचो विषय आसा तो आमी घेवन वता आणि श्रमदानांतल्यान वॉलंटरी बेजाचेर आमी सगळे करता आनी तो ताजेर सुद्दां क्रिटिसायज करता म्हणजे म्हाका दिसता की ताका खंयच्या अर्थान तो त्या श्रमदान कन्सेप्टाचेर क्रिटिसायज करता तें म्हाका खबर ना ताजे एक संशोधन आमी सगळ्यांनी करपाची गरज आसा अशें दिसता त्यामुळे ह्या सगळ्या गजालींतल्यान अशें दिसता की म्हणजे एक काजूलो आसा पळय काजूलो खबर आसा तुमकां झाडाचे आसता काजुले तो काजुल्याक दिसता अशें जग सगळ्या प्रकाशमय आपुणूच करता जग म्हणजे इल्लोसो प्रकाश तो पण तांकां सगळे जग आपूण प्रकाश करता अशा प्रकारच्या म्हणजे संपूर्ण गोंयचे जितले प्रश्न जितले आदिवासी समाजाचे प्रश्न बाकी सगळे म्हणजे बाकी लोक शून्य आणि आपूण एक व्हडलो काजलो आपूण सगळो प्रकाशमय करता अशा तरेच्या धोनीक तो आसा त्यामुळे म्हाका दिसता की आज खरी म्हळ्यार खऱ्या अर्थान गरज तो एक व्हडलो कलाकार तो स्वता मानता मरे तो स्वताक व्हडलो कलाकार आर्टिस्ट हे सगळ्या प्रकारची भुमिका करत तो आयलो सगळ्या प्रकारची भुमिका ताणें केला आणि कलाकार ताजे नसा ताजे भिंतवाल आसा आणि ते करता आसतना मदेंद्र आनीक तांणी म्हणलें की भाई तो एक विशय जालो पळय ताणें त्या म्हणल्या म्हणजे ताणें ती भाई म्हणटा आसतना मनोहर पर्रीकार मनोहर भाईचेर ताणें ती क्रिटिसीजम मिमिक्री केली म्हणटा म्हणजे हांव आनी बाकीचे भारतीय जनता पार्टीचे लोक मनोहर पर्रीकाराक मनोहर भाई आमी मान केलो मध्यंतरी थोडोसो जर आमचे टसल जरी जालें जाल्यार हांव सुद्दां येते मोठे काम करपाक शिकलो मनोहर भाई मुळेच करपाक शिकलो म्हणजे शिक्षण संस्था आनी बाकी सगळे म्हणजे पाट्यांनी खंबीरपणे बसता की काय कारणास्तव 2017 जरी विषय जरी जालो परत 2019 ना परत सरकारान गायलो आनी तातूंतल्यान हांव परत एकदां ह्या सगळ्या सामाजीक कामाक आसा न्ही उबो रावता आतां अशा स्थितीन जी आसा न्ही जर ज्या मनोहर पर्रीकारान ताका तो अपक्ष आसतना सुद्दां ताका मंत्री केलो ताजे नंतर तो ताका पार्टीक हाडलो आनी परत मंत्री केलो आनी त्याच मनशाचेर तो मिमिक्री करता म्हणजे तो व्हडलो कलाकार म्हणजे येद्या मोठ्या मनशाचेर सुद्दां तो मिमिक्री करप आनी म्हणजे ज्या मनशान आपल्याक मदत केली आसा त्या मनशाक विसरप त्यामुळे हांव अशें गोमंतकी जनतेक हांव सांगपाक सोदतां गोंयच्या जनतेक हांव सांगपाक सोदतां तरी सुद्दां 2 फावटी ताका प्रियोळ मतदारसंघाच्या लोकांनी ताका निवडून दिले बरोबर आमदार केलो मंत्री केलो बाकी सगळ्यांनी म्हणजे ती ताजी कलावृत्ती कलाकाराची आसा न्ही ती प्रियोळ मतदारसंघा लोकांक बरी खबर आसा गोमंतकी मतदारसंघात आज हांव आसा 8 दिवसाचे मंत्री म्हणजे ताका गरज आसा जाल्यार हांव गोमंतकी जनते कडेन एक पडताळून पळोवया आमी ताका कला क्षेत्रांतलो आसा न्ही गोमंतकी भुशण बी असो पुरस्कार दिवया आमी येदे मोठे डीपी काम करता दिल्या बरीच म्हाका दिली जाल्यार जाय ती ताका एक स्टेटस मेळटलो अशें दिसता म्हाका आनी ताची खरें कामाची ताणें केल्ल्या कामाची चीज जी जातली त्यामुळे हांव जे उलयल्लो आसा हांव आतां प्रेस कॉन्फरन्स मागता मानले पाहिजे म्हणजे त्या लोकांनी मागीर 2012 साकून जे प्रेस घेवपाक सुरवात केली हांवें आज पर्यंत केन्नाच तोंड केन्ना पळयत तुमी हांव केन्ना खंयच्या विशयाचेर हांव केन्नाच उलोवना आनी आज ही म्हाजी शेवटची प्रेस जातली ज्या गोविंद गावडे म्हणजे ट्रायबल कम्युनिटी लिडर अदीक म्हाजे विरोधक अशें त्या लोक म्हाजे हें करतले ही म्हाजी शेवटची प्रेस आसतली हाजे नंतर आनी हांव प्रेस केन्नाच उलोवना म्हणजे कितलें हाती जालें आपली चाल म्हणजे आज म्हाका म्हणजे श्रमदान सारकें बाकी सगळें काम करता आसतना गोंय सरकारान जबाबदारी आसा ह्या जबाबदारींतल्यान म्हाका खूब काम करता आनी ह्या मुळेच हांव अशें तुमकां सांगता की म्हजी शेवटची प्रेस कॉन्फरन्स बाकी कोण हाजे फुड्यान जर कोणी कितलोय जर बडबडलो म्हजे विशय भरपूर आसा हांव तांचे वैयक्तीक हांव अशें केन्नाच करता जे म्हाजे विशय संबंदीत ताणें हें केले त्याच विशयाचेर हांव क्लोज करता तेन्ना हाजे नंतर खंयच्याच प्रकारची प्रेस हांव घेवचो ना आनी खंयच्याच प्रकारचे विशय म्हणजे तुमी जरी कोणी कितले तरी उखलून काडपाचे प्रयत्न केले आज तशें जेन्ना 12-13 वर्सांनी जेन्ना एखादो विशय केन्ना उखलून काडटा आसा न्ही तुमी दिसना मेल्ली मडी आसा न्ही ती उखलून काडटा 12 वर्सांनी तो एखादो विशय उखलून काडटा आनी तो ताचें कारणच अशें न्ही हें म्हाका इन्स्टिगेट करपाचो प्रयत्न करता हांवें म्हणजे
म्हणजे प्रवोक जावचे ह्या सगळ्या गजाली हांव हाजे फुडें खंयच्याच प्रकारचो प्रवोक जावचो ना ह्या खंयच्याच प्रकारचे जे जे तुमी कोण हे विशय करता तांकां उत्तर दिवपाक हांव बांदील ना आनी गोंयच्या सबंद जनतेक हांव म्हणटा की लोकांक दिसतालें की हांवें म्हाका अनेक जाणी फोन येताले तुवें हांवें स्टिकेट जावची न्ही हांवें स्टिकेट जावची ना अजिबात ना फक्त ही शेवटचे जे कांय विशय आसा न्ही ते लोकांक सारके वचचे बलराम शिक्षण संस्थेन वचचे आदर्श संघा वचचे लोकोत्सवाच्या संघा वचचे तांणी जर अशें म्हणलें आसा तेन्ना की ताका हेंच खरें काय दिसतलें तें खोडून काडपाचें प्रयत्न आसा आनी म्हाका दिसता एक तर ताणें सबुरीत हें सगळें घेवचें आनी घेनासतना तेन्ना आमी ताका ताच्या हाका जो कितें उलयता न्ही ताका आमी उत्तर दिवपाक आनी परत रिप्लाय करपा खातीर आमी बंधनकारक ना रमेश प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक पार्टीचें परमिशन घेतला कितें प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कितें लास्ट फर्स्ट एंड लास्ट हें घेवपाक कितें परमिशन बी घेतलें पार्टी हो विशय आसा न्ही हो विशय आसा न्ही वैयक्तीक आसा म्हणजे बलराम शिक्षण संस्थे संदर्भात आसा म्हज्या आदर्श संदर्भात आसा म्हज्या लोकोत्सवा संदर्भात आसा म्हज्या एकंदर जो आसा न्ही म्हज्या ताणें म्हणलें निर्णय घेवपाच्या क्षमतेचो आनी आज जर म्हाका हांव सामान्य कॉमन मनीस आसत रे कडेन हांव आसत कॉमन हांव व्हडलो मनीस न्ही पण म्हाका म्हज्या कार्यकर्त्यांनी म्हज्या लोकांनी व्हड केल्लें आसा म्हाका म्हाजी जे वैचारीक जे फील्ड जे दिल्लें आसा म्हजे अफाट प्रेम करणाऱ्या अशा लोकांनी दिल्लें आसा आनी त्यामुळे तेन्ना हांव व्हडलो मनीस न्ही म्हाका लोकांनी व्हड केल्लें आसा म्हणजे तो जो म्हणटलो आसा न्ही वैचारीक प्रगल्भता हें तें निर्णय घेवपाची क्षमता आसा तो एखाद्याक व्हडलो आसत तो ताच्या जाग्याचेर व्हडलो आसता हांव म्हाज्या जाग्याचेर व्हडलो आसा तुम्ही दोघे एकाच पार्टीतले तुम्ही पार्टी पक्षा अध्यक्षाकडे तक्रार केल्या त्याची नाही ह्या विशया संदर्भात तक्रार बी केल्ली आसा ना आणि त्याने आता भाईचेर